नमस्कार. आगो म्हाका तूं सर तुमी कित्याक म्हणटा? आरे तुरे कर मुगो. हांवें म्हळ्यार कशें तुमकां दोतोर म्हणूं? हाजे पयलीं तूं म्हाका केतनूच म्हणून उरो मारतालें, मागीर आतां ही नविदाद कित्याक? हें पळय, हांव केदोय व्हडलो जावं पूण आमचें नातें तशेंच उरतलें. हें वाक्य डॉक्टर केतन भाटीकाराचें. म्हणजे आमच्या बरोबरचो जेन्ना कोणी वयल्या पदार पावता तेन्ना आमी एकदम तांकां नांवान वा अशें आदर दितात न्ही, नांवान उलो माननात. पूण डॉक्टर केतन भाटीकारान न्ही सगळ्यांक एकाच तागडेन झोकलेलें. केन्नाच कोणा मदीं भेदभाव म्हणटा तो केलो ना. सारकें न्ही? एक लास्ट कन्वर्जेशन आमचें 3 दीस पयलीं हांवें म्हाजे कामा खातीर केतनाक कॉल केल्लो आनी फोन लागलो की खुशबू सांग गो, हें ताचें सदाचेंच वाक्य. सो म्हाजें काम आशिल्लें, हांवें तें काम सांगलें. टेंशन घेवं नाका, आपूण तें पर्सनल लेवलाचेर म्हणपाक करता. आनी मागीर अशेंच उलयता उलयता म्हणपा आगो आपल्याक म्हणपा ताप आसा आंगान आनी कालूच आपूण मुंबयच्यान आयल्या आपल्याक ताप आसा आंगान म्हणपा लागलो. पूण आतां म्हणपा लागलो कोणा तरी कोण तरी एक्सपायर जालें ताची म्हणपा बॉडी व्हरपाक आपूण आयडीन हॉस्पिटलान आयला. म्हणजे जेणें स्वताची केन्नाच पर्वा करूं ना असलो हो मनीस. आमी कोविडाच्यान ताका पळयत आयल्या. पयलींच्यान तो कामां करतालोच, पूण कोविडाच्यान ताका आमी इतले पळयत आयले की स्वताची केन्नाच पर्वा करिनासतना बरो नासूं कितेंय जावं सदांच एका उल्याक तो धांवून येतालो. आनी आज खरेंच मनान खूब म्हणटा तशें जाता की अजून पर्यंत विश्वास बसना की तो आमच्या मदीं ना म्हणून. असो हो घराडीचो एक खरेंच व्यक्तिमत्व. आनी आज पूर्ण गोंय म्हण पूण स्पेशली फोंडेकारा खातीर आज एक भयणी खातीर भावना जाला. खुबश्या आवयां खातीर आज ताचो पूत ना जालो. तशेंच जे जेंट्स दादले लोक तांच्या खातीर एक तांचो एक बरोसो भाव वा फ्रेंड म्हणटा तो आज ना जालो. केतन भाटीकार, तुका आर्गां, तुज्या आत्म्याक शांती लाभूं हीच देवा कडेन मागणी. तूं सदांच आमच्या काळजान उरतलो.